आज आम्ही इफ्ताराच्या निमित्तान पोंडा रायझिंग आणि आमच्या संपूर्ण टीम भाटीकार चॅरिटेबल ट्रस्टातर्फे आज सगळे आमचे जे जे हिंदू भाव, मुस्लिम भाव, क्रिस्तांव भाव हे एकवट जावन आमी एक सेक्युलर इफ्तार पार्टी ही फोंड्या बोलारात हॉलान आमच्या घडोवन हाडिल्ली आसा आनी आज आमकां खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। विविध वाठारांतल्यान संपूर्ण आमी एकवट करून वी बिलीव टू बी इंडियन्स फर्स्ट एंड ऑलवेज मेंटेन पीस एंड हार्मनी ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी हो आज इफ्तार प्रेयर्स आनी मागीर त्याच्या नंतर आमी जेवण हे सगळ्यांक आज वांटप केल्लें आसा। आमी हो एकवटाचो जो आमचे 3 वर्सां पासून आमी जे इफ्तार करता ताच्या खातीर हांव आज गौस भाईक आनी शानूर कारण हांच्यांनी सुरवात केल्ली तांचे हांव आभार मानता। त्याच प्रमाणे आमचे बरोबर आशिल्ले पंच नावेद आनी ह्या हॉलाचे ओनर अभय प्रभू हे हांगा आसात आमच्या बरोबर तांचे हांव मनांतल्यान आभार मानता आनी एक्स पंच सुधीर रावत आनी आमची संपूर्ण हांगा टीम जी टीम जातीची न्ही ती टीम धर्माची न्ही ती टीम एकवटाची आनी एकवट घेवन आमी रायझिंग पोंडा फुडें वतले। हांव त्याच प्रमाणे जागृत गोवा न्यूज हेंच्या मनाक हाज्याचेर आभार मानता आनी संपूर्ण आमचे जितले मुस्लीम भाव आसात तांकां रमजान करीम हेंचे हांव ईदाची येता ते ईदाची हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी त्याच प्रमाणे आमच्या सगळ्या टिमी कडल्यानय गुडी पाडव्याची हिंदू भावांक शुभेच्छा दिता आनी क्रिस्तांव भावांक लॅन्टाची शुभेच्छा दिता। सो हांव सगळ्या मुस्लीम भावां तर्फे हॅपी रमजान करीम हे म्हणटा आनी परत एकदा जागृत न्यूज आनी बोलारात हॉलाचे मनाक हाज्याच्यान आभार मानता। ही इफ्तार पार्टी 3 वर्सांच्यान चालू आसा आनी ही इफ्तार आमची नॉन पॉलिटिकल जावन सदांच ही आमची इफ्तार लोकां खातीर चालू उरतली आनी तातूंत सगळे धर्म सगळ्यो जाती एकवट जावन बींग इंडियन फर्स्ट ऑलवेज बिलीव इन रायझिंग पोंडा एंड बींग इंडियन फर्स्ट हाच्या हेतून आमी चालू दवरतले। देव बरें करूं। थँक्यू। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा रमज़ान पाक महीना रमज़ान का कि हमको सबको खुशी है, खास करके मुसलमानों को। इस खुशी में केतन भाटियाकर ने अपनी खुशी दिखाई, इसके लिए उसका बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी तरह हम लोग हिंदू मुस्लिम क्रिश्चन सब लोग मिल के ये इफ्तार पार्टी का प्रोग्राम हमेशा हर साल इसी तरह करते रहेंगे। इफ्तार पार्टी एक एकोपेचो हे दाखोवपा खातीर एक एकोपाचो एक फोंड्या भितर मेंटेन करपा खातीर केतन भाटीकर सर आमचे गेले 3 वर्सां जाली। तेच्या पयलीं करताले ते ल्हान प्रमाणांत करताले, गेले 3 वर्सां मोठ्या प्रमाणांत ते सगळी ही आमची जी भुरग्यांची टीम आसा मागीर रायझिंग पोंडा तशेंच चॅरिटेबल केतन भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टा तर्फे मोठो प्रोग्राम हो घडोवन हाडटा दर वर्सा। हातूंतल्यान एक युनिटीची मेसेज लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर जे आतां सद्या पळोवपाक गेल्यार फोंड्या भितर वेगवेगळे ग्रूप तयार जाता, वेगवेगळे तरेचे लोक तयार जाता जे आमचे भितरली जी हे आशिल्ले जे युनिटी आशिल्ली ती ब्रेकअप करपाचो जो प्रयत्न चल्ला तो प्रयत्न ब्रेकअप करपाचो जो चल्ला तो मोडून उडोवपा खातीर ही आमी सगळे एक जावन दोतोराच्या आशिर्वादान तशेंच आमचे पयलींचे पंच मागीर हांगासर हॉल आमकां अभय प्रभू सर हे दितात, मागीर ही टीम सगळी भुरग्यांची टीम एकवट जावन हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे भुरगे सगळे लोक एकठांय जावन आमी हो मोठो प्रोग्राम पयलीं करताले आतां करता। ह्या वर्साय आमी मोठ्या प्रमाणांत बऱ्या प्रमाणे हो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडला। भरपूर लोक आमकां बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो। असोच प्रोग्राम फुडें सुद्दां करतले। केतन भाटीकर सर आमचे फुडले आमदार हे जे लोकां खातीर वावरता झगडटा लोकां खातीर प्रत्येक दिसाचे रातीचे 12, 1, 2, 3 केन्नाय खंयच्याय टायमार आमकां सद्या एनी टायम अवेलेबल आसता। एम्ब्युलन्स थोड्यांनी घेतल्या घेवन ते कोणच्या मारून दवरल्या पूण तेजी 24 वरां एम्ब्युलन्स चालू आसता। असो मनीस घेवन आमी अशा मनशाच्या सपोर्टाचेर अशा मनशाच्या लोकांचे जे बरें करपा खातीर जे तेणें जिद्द धरल्या त्या जिद्दीच्या हेजे वयल्यान आमी फुडें सरोन केतन भाटीकाराक फुडल्या इलेक्शनाक आमी निवडून हाडटले। कित्याक आमकां निवडून हाडपाची गरज आसा, आमकां युनिटी मेंटेन करपाची आसा। जर आमकां अशीच मेंटेन करपाची गरज आसा जाल्यार आमकां केतन भाटीकाराकूच हाडचें पडटलें, नाल्यार हांगा फुडले येता ते 5 वर्सां जावं 10 वर्सां हांगा कम्युनल सगळे वाट लावन पडटली इतलें मात शुअर 100% सांगता। परत एकदा तुमकां सगळ्या मुस्लीम भावांक रमजान करीम म्हणटा आनी म्हाजी वालेकुम नमस्कार। रमजान हो आमचो पवित्र मंथ आनी ह्या म्हयन्यान आमी सकाळी फातोडीक उठून 4:30 ते 5 हेच्यामध्ये आमी कितें खावपाचें खाता आनी दीसभर आमी उपाशी आसता। आनी ह्या म्हयन्यान आमी
कुराणाची तिलावत करता आणि त्या तरेन सगळे जाण आमचे बिजी शेड्यूल आसता आमचो रमजानाचो जाल्यार ह्या रमजानाच्या इफ्तार पार्टीक आमच्या डॉक्टर केतन भाटीकरान तो आतां फाटलीं 3 वर्सांनी तो ही इफ्तार पार्टी करता आनी ही इफ्तार पार्टी अशी आसा की नॉन पॉलिटिकल इफ्तार पार्टी आहा आनी तो आपणा मनांतल्यान हें करता आनी आयज हांगा इतले लोक पळोवन म्हाका एक असो एक आनंद जालो की खरेंच सगळ्यांनी एक युनिटी दाखयली आमचे मुस्लीम कमी आशिल्ले पूण आमचे हिंदू भाव आनी कॅथलीक भाव चड आशिल्ले ह्या इफ्तार पार्टी हें आमकां मेन आशिल्लें आनी पळोवपाक गेल्यार हांगा आतां जें चल्लां म्हणल्यार भेदभाव ना ही एकताची युनिटी जी आयज दाखयल्या सगळ्यांनी आनी हेंच आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी दोतोराचे हांव दोतोराक धन्यवाद दिता की इफ्तार पार्टी ताणें घडोवन हाडल्या म्हणून आनी तेजी टीम आसा हांगा जी टीम काम करता आनी ती टीम इतले बरें काम करता की दोतोर आनी टीम दोगांयको हांव तांकां मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा आनी तेंचे धन्यवाद आठयता आनी अशेंच ही इफ्तार पार्टी कंटिन्यू आमची उरतली आनी सगळ्यांक हांव रमजानाच्यो आमच्या रमजान ईद येवपा आसा ईदाक सगळ्यांक वेलकम करता सगळ्यांनी आमचेर येवचें आनी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता ईदाच्यो आनी आतां आमचो गुढीपाडवो येवपा आसा ताका लागून हांव सगळ्या हिंदू भावांक गुढीपाडव्याच्यो शुभेच्छा दिता इफ्तार पार्टी ही कंटिन्यू 3 वर्सां 3 वर्सां चालू आसा आनी ते जे कार्य करात डॉक्टर केतन भाटीकारान ते खरेंच तोखणाय करपा सारकें की प्रत्येक कोणाच्या प्रसंगाक धांवून येता आनी ताजे बरोबरूच ते प्रत्येक सण म्हणजे तो कार्नवाल जावं तो आनी कितें जावं मागीर ताजे बरोबर आमचो गुढीपाडवा जावं प्रत्येक हातूंत तो सगळ्या लोकांक घेवन वता आज म्हणजे आमचे पंच आसा ते सुद्दां शिगम्याक आनी आमगेल्या हेका उदक वाडटना हांवें तांकां पळयलां प्रत्येक हेका म्हणजे भेदभाव कांय करिना ते आनी अशेंच कार्य तांचें चालू रावचें आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो अस्सलाम वालेकुम आमी हांगा गोलनाथ हॉलान हे रमजान इफ्तार पार्टी करता 3 वर्सां जालीं सर आमकां भरपूर सपोर्ट करता ताका लागून आमी सगळे मुस्लीम भाव हिंदू ख्रिश्चन एकट्ठा जावन हे प्रोग्राम घडोवन हाडला सर काय